आयज आमी सत्ताधारी पक्षाक इनाफ इज इनाफ म्हणटाले, पूण कालच्या इन्सिडेंटान आमकां म्हणचें पडटा जे विरोधक जांची आमी खूब अपेक्षेन वाट पळयताले तांकां म्हणचें पडटा इनाफ इज इनाफ आनी सुसू नजो तुमचो पोरखेळ चड जालो, फकाणां चड जालीं, आतां बंद करात. किशोर नायक गांवकाराचो व्हिडिओ प्रेरीत जावन हो व्हिडिओ करता. उपकार करून तुमकां पॉसिबल आसा जाल्यार किशोर नायक गांवकाराचो व्हिडिओ प्रत्येक गोंयकारान टायम काडून पळोवचो. इनाफ इज इनाफ आनी सोंसूं नजो ही मुवमेंट आमच्या आदले चीफ जस्टीस माननीय फर्दिनाबाब रेपेलो हाका करची पडली आनी तो मुवमेंट चालू आसा. कित्याक? कारण हे सत्ताधारी लोक आसा तांणी गोंय पावणेर काडलां, गोंय विकपाक काडलां. कसलेच कायदे मानिनासतना, कसलेच कायदे पाळिनासतना अख्खें गोंय ज्या पद्दतीन लाटपाक सोदता त्या खातीर जालें तें जालें आनी सोंसूं नजो. इनाफ इज इनाफ हो मुवमेंट आमकां सुरू करचो पडलो आनी त्या खातीर गांवांतल्यान लोक एकठांय जाता. आयज आमी सत्ताधारी पक्षाक इनाफ इज इनाफ म्हणटाले, पूण कालच्या इन्सिडेंटान आमकां म्हणचें पडटा जे विरोधक जांची आमी खूब अपेक्षेन वाट पळयताले तांकां म्हणचें पडटा इनाफ इज इनाफ आनी सुसू नजो तुमचो पोरखेळ चड जालो, फकाणां चड जालीं, आतां बंद करात. काल ज्या पद्दतीन हांव तें कामकाज पळयतालो तेन्ना हे 7 जाण उठले आनी काळे शर्ट घालून ते भायर वचपाक सोदपाक लागले आनी तातूंतलो विजयबाब सरदेसाय हे भितर रावले आनी तेणें सांगलें की जे बजेट तुमी पास करता पळय ते पास चर्चा करिनासतना ते पास करपाक मेळना. आनी मनोहर बाब पर्रीकर जेन्ना मुख्यमंत्री आशिल्लो तेद्या वेळार असो एक इन्सिडंट जाल्लो आनी तेन्ना 4 म्हयन्याचेच बजेट जें करपाक जाय तें पास केल्लें आनी ताज्या उपरांत 6 म्हयने उरलेलें जें बजेट आशिल्लें पळय तें मागीर हें केल्लें. अशा पद्दतीन तुमी करा हो रिक्वेस्ट करपाक तो रावल्लो आनी ताणें तेवूय सांगलें की आपूण तुमच्या बरोबर ना, आपूण त्या 7 जाणां बरोबर आपूण आसा, पूण आपूण फक्त अनुभव आशिल्ल्या कारणान आपूण तुमकां हो मुद्दो पटोवपा खातीर रावला म्हणून. आनी म्हणून जेन्ना तो भायर आयलो तेन्ना ज्या पद्दतीन विरोधकां मदीं एकामेकाची टिका सुरू जाली तें पळयत जाल्यार भंय दिसपाक लागलो की ज्या आशेन आमी तुमचे कडेन पळयताले तुमी 7 जाण कितें कमी ना, तुमी 7 जाण भरपूर हुशार आसा आनी आमची प्रत्येकाची अपेक्षा आसा, प्रत्येक गोंयकाराची. थोडे जाण आमी एक्टिविस्ट उलयता, थोडे जाण उलयना हेजो अर्थ तांच्या मनान ना अशें ना. प्रत्येक जाण ह्या सरकाराक विटला. ज्या पद्दतीन गोंय विकपाक पावणेर काडलां, गांवांतल्यान गांवचो मनीस उखलापो जातला, गांवचो मनीस शेणत चल्ला, अशा वेळार आमकां एक पर्याय जाय आनी पर्याय म्हणून आमी तुमचे कडेन 7 जाणां कडेन पळयता. तुमी खूब बरें काम केलां, पूण आतां वेळ येयला. उपकार करून तुमी एकी कडेन येयात. तुमी जेन्ना आंदोलनां करता, तुमी जेन्ना आमी आपयता कसलो मुद्दो घेवन तेन्ना आमी गोंयकार धांवून तुमचे कडेन येता. इतल्याच खातीर, फक्त तुमच्या खातीर येना, आमी गोंय साल्वार करपा खातीर, गोंय काबार करपा खातीर तुमी मुखार सरता आनी तुमी 7 जाण एकी कडेन येतले आनी गोंय कितें तरी साल्वार करतले. आनी विरोधकांना तुमकां एकूच सांगता, हो निमणो चान्स आसा. समजा हे फावट जर परत सत्तेर हे आयले जाल्यार तुमी आनी आमी हांगा जगपाचें ना, हें बरोवन घेया दाखयता. आनी ह्याच खातीर हांव विरोधकां कडेन मागता, उपकार करून तुमचे हेवे दावे कुशीक दवरात. म्हाका दिसता जो इगो आसा पळय तो तुमचो इगो मदीं येता, तो इगो काडून खुटयाळाक लाया आनी आमच्या गोंया खातीर, गोंयच्या प्रत्येक मनशाच्या भावने खातीर तुमी एकठांय येवचे. आमच्या जाणटेल्यांची म्हण आसा, घरच्यो गजाली घरच्या घरान. कितें जाता तुमचें तें भितरल्या भितर दवरा, कारण तेवूय तशेंच करता. तांच्यो गजाली कितल्योश्योच लुटपाच्यो त्या लोकांक पटना तरी आसतना तांकां ओगी रावचें पडटा, कारण तांची एक टीम म्हणून वावर करता. तुमी टीम म्हणून मुखार सरल्या खरें, पूण तुमी प्रत्येक फावटी एकामेकाचेर टिका करता आनी लोक मागीर लजेक पडटा. तुमी लजेक पडना, आमी गोंयकार जे तुमचेर आशेन पळयता ते लजेक पडटा. म्हणून 7 जाणां कडेन विनंती करता, उपकार करून आमी तुमचे कडेन आशेन रावल्या. आमकां हें सरकार नाका, आमकां पर्यायी वेवस्था जाय, पूण तुमचेर आशा दवरपा सारकें 8 म्हयन्याचो पिरियड आसा. तुमी कितें तरी बरें करतले ह्या आशेन आमी तुमकां पळयता. इनाफ इज इनाफ आमी तांकां म्हटलां, तुमकां म्हणपाची पाळी हाडूं नाका. आनी समजा तुमच्या हेज्या गजाली खातीर परत तर ते सत्तेर आयले जाल्यार लोक हरतले, तुमी हरचे ना, लोक हरतले, गोंय हरतले, गोंय काबार जातले आनी हाका सर्वस्वी जबाबदार तुमी आसतले. फाल्यां सकाळी इतिहासान त्या लोकां भितर तुमी शामील आशिल्ले हे इतिहासान नोंद जावपाक दिवं नाका.
आमी गोंय साल्वार करुया. तुमची एकी आसत जाल्यार गोंयकार तुमच्या फाटल्यान भक्कमपणान आसतले इतली हांव गॅरंटी दितां. उपकार करून 7 जाणांनो, 7 जाण कमी ना, 7 जाण खूब कितें करपाक शकता. उपकार करून एकी कडेन येया आनी हो मुवमेंट आमी मुखार व्हरया आनी गोंयकारांची आशा जी तुमचे कडेन तुमचेर दवरल्या ती पल्लवीत दवरा. देव बरें करूं.